भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार सुद्दां तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मोगाळी माये ह्या सकाळीच्या वेळार तुजो आदार आमी मागून घेता. माये आम्हा सर्वां खातीर विनवणी करची. मोगाळ आवय तूं जावन आसाय. संत भक्तनो आज प्रियनो देवदूतनो आज आमचे खातीर मागा. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगाता श्रेम देव देव आनी स्तेव फॉर तुझे जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. बघाचनो हे देवाचे उद्धार आज सकाळीच्या वेळार आम्ही घेत असताना देवाचे तो जीवे आणि क्रियात्मक जावन आसा. ह्या उतराची उसाळणी करता असताना ह्या वेळार हे उतार आमकां जिवाळ दवरता. मात्र न्ही देवाच्या उतराद्वारे साम 107 वर्स 20 या 100 वर्सा कंटिन्यू या उतराची उसाळणी कर. आज आम्ही दैवी सकत अनुभव करीतला. मात्र न्ही की पवित्र आत्म्याच्या वर्त्या सक्तीन वर्त्या पदवेन आम्ही भरला. ते उतार आमच्या काळजा भितर आज ब्रेस्तरा रिगोवन दी. आमच्या काळजाचे दोळे उक्ते करून दी. आमची आत्मीक बनपा सताव आमकां सुटका प्राप्त जावं दी. सर्गीची दैवी सकत या दिसा अनुभव करचे खातीर सगळे विस्वासा या वेळार हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा. हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा. हे देवाचे उतार आज म्हाका जिवाळ दवरता. हे देवाचे उतार हांव सत मानता. हे देवाचे उतार हांव फरगडटा. हे देवाचे उतार आज हांव सुटका वयता. या देवाच्या उतराद्वारे सगळ्या संकटां काळोखाच्या पदव्यातां अंधकाराच्या सक्तेतां वायट संकटां म्हाका सुटका प्राप्त जाता. जे म्हज्या मतीन नेगेटिव्ह आसा ते सगळे सोडून वयतले. ह्या वेळार देवाच्या उतराद्वारे आमची मुखामळां ह्या सगळ्याचेर भर चलतली. साम 34:5 ताचे नदर लाय तुझे मुखामळ भर चलता. तुझे मुखामळ भर चलतले. आज साम 34 वर्स 8 साका आणि फळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. आज ताचे उतार म्हाका आनी तुका जीव दिता. जिवाळ दवरता. देवाचे उतार म्हाका आनी तुका चलो आज वाट दाखयता. Psalm 119 वर्स 105 Psalm 119 वर्स 105 तुझ्या उतराची सगत या सगळ्याची उतार ऐकत असताना तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. उजवाड आज
म्हज्या वाटेचो वसवाट म्हज्या वाटेचो तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो वसवाट म्हज्या वाटेचो वसवाट म्हज्या वाटेचो तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो वसवाट म्हज्या वाटेचो तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो तुझे उतार म्हज्या कुटुंबाच्या जाणेकाच्या पावलाक दिवो वसवाट आमच्या वाटेचो तुझे उतार म्हज्या पुताच्या दुवेच्या पावलाक दिवो वसवाट तांच्या वाटेचो सगळे हे उतार जिवे आणि क्रियात्मक म्हणून उसानीकडे म्हणूया हे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सतमंता आणि पातयेता हे देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सतमंता आणि पातयेता हे देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सतमंता आणि पातयेता तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दाराची फोड करतलो आणि लोकराचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपीत दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे पोरी हांव सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हाऊस म्हणतो वळखतलो पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खैताव येता म्हजो आधार सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका रगता तो निदाना ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा देशाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदाकाळ दुसऱ्या पोटी या उतराची उसाणी करता आसतना वगाचनो देव बरो दीस आज तुमकां फावो करूं दी ताचे उतार तुमच्या भितरल्यान आज बदलावण हाडूं दी ताचे उतार तुमच्या कुटुंबांत एकवटपण हाडूं दी ताचे उतार वर्सान वर्सां कोर्ट केस घाल झगडटल्या हर एकल्या भावनेचे मना काळजा परिवर्तन करूं दी ताचे उतार आज तुमकां जिवाळ दवरूं दी ताचे उतार मनस्ताप मनोभेद आनी स्कळपण वायट संकळेतां सुटका आनी सोडवण प्राप्त करूं दी मात्र न्ही ताच्या उतरांत सास्ती जिवीत म्हाका आनी तुका प्राप्त जावं दी म्हणून परतून तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा फेलेव करा पातयेया रिसीव करा वळा फेलेव करा पातयेया आनी रिसीव करा वळा तूं सगळें करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दाराची फोड करतलो आणि लोकांचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपीत दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे पळय हांव सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातली तुका नावान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खैताव येता म्हजो आधार सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसता दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो
आता आणि सदा तिसऱ्या पोटी उत्साहाने करता असताना आज म्हज्या मोगाचेर हे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. या रेसिडेन्स रिट्रीट एका भयणीन दिल्ली टेस्टमनी. ब्रदर, हांव बारगांवांत काम करतालें आनी बारगांवांत काम करता आसतना हांव बऱ्या हुद्द्यार आसले, बऱ्या जाग्यार आसले. म्हज्या अंडर जायते जाण काम करनासले. थोडे जाण टार्गेट केली म्हाका कामांतल्यान काडीचें म्हणून. म्हज्या विशयान नाकाच जाल्ली खबरो तांणी एकामेकाक फायर्स केली आनी बॉसा लागीं पर्यंत गेली. बॉस म्हणालो लोगी आनी 1 म्हयन्यांनी तुवें काम सोडिचें. ताणें 7 फोट आसले 7 म्हण चिंतले आनी बॉस बरो मनीस. त्या कंपनी खातीर त्या जाग्या खातीर हांवें जायतो वावर केला आनी बॉसाक कळीत आसा की हांवें अन्याय करूं ना म्हणून. सॅलरी कितें म्हूण कळीत ना. तो ब्लायंड जालो आनी तो म्हणालो लोगी तुवें 1 म्हयन्याक काम सोडूंक जाय. म्हाका कितें करचें म्हूण कळोंक ना. हांवें सदांच घेतलो हो बायबल, हें देवाचें उतर आनी एकच म्हणलें तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य नाही म्हण हांव सांगना. मोगाचेर घरांत उसामूळ जाता आसतना सांगा तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य नाही म्हण हांव सांगना. आज तुमचें झगडें जाता आसतना मोबायलाचेर सांगा तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य नाही म्हण हांव सांगना. म्हज्या मोगाचेर ह्या बडी कंटिन्यू 1 म्हयनो बायबल रात आनी दीस वाचूंक सुरू केलें. ते म्हणटा की 1 म्हयन्यान हांवें कितले देवाचें उतर वाचलां. जेनेसीस जावन रिव्हेलेशन म्हूण शरीर रात दीस वाचूंक सुरू केलें. कितें की म्हज्या मतीक समाधान येवंक सुरू जालें. कितें की म्हज्या मतीक समाधान सवकास जाय. म्हाका एक कळीत आसता की बाय चान्स त्या कंपनीत कामाक काडल्यारी देव म्हज्या पक्षान आसा. तो म्हाका सोड घालचो ना. दीस लागीं येयलो दिसा कितें की व्हडली गडबड जाली. म्हळ्यार व्हडले प्रॉब्लेम त्या कंपनीत जाले. बॉस देदोस्पोर जालो आनी ते फायल हांवें 3 म्हयन्या पयले हांवेंच करेक्शन केल्लें. परतून बॉस म्हणालो 3 म्हयन्या पयले ते फायल तुवें करेक्शन केल्लें. परतून एक पुटी पळय ते फायलाक कितें प्रॉब्लेम जाला म्हणून आज दुसरे कंपनीचे आमकां सांगते आसा प्लीज ते सोदून काड आनी ते क्लियर करूंक जाय. नाजाल्यार व्हडल्या ह्या आमकां कंपनीक लॉस जाता. त्या राती सगळी रात पासून खंयची मिस्टेक कितें जाला सगळें हांवें सोदून काडलें. देवाच्या पवित्र आत्म्यान जाणवायेन म्हाका बरलें. जाणवायेन म्हज्या जाणवाये सगळी हिस्ट्री हांवें काडली आनी सगळे कितें मिस्टेक त्या कंपनीत आयला सगळें सोदून काडलें आनी हांवें सगळें बॉसाक दुसऱ्या दिसा दिलें. बॉसान ताका मेल केलें आनी जे कितें मिसअंडरस्टँडींग जावन लॉस जावचे आसले सगळे ह्या कंपनीक फायद्याच्या रुपार मेळ्ळे. मात्र न्ही एक्स्ट्रा आनी कामी मेळ्ळे. बॉस म्हणालो लोगी हांव तुका त्या जाग्यात अनेक जाग्यात व्हरता. तुवें ही कंपनी सोडूंक बिलकुल ना. म्हज्या मोगाचेर उतार पळया तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य नाही म्हण हांव सांगना. कित्याक आज हांव म्हणटा म्हणल्यार हांव कितले लोकांक मेळटा आसतना तांणी म्हणचें की ब्रदर आमी देवाचे उतार वाचले भितर परिवर्तन जालें. आमचे घर बेसमा देवून येयला. बेसमा तुमच्या जिवितान बेसमा देवाच्या उतराद्वारे मेळ्ळा. आज कित्याक म्हणटा म्हणे परतून आमी देवाच्या उतरां मग्न जायचे. हे उतार तुज्या पुताक दिचे, तुज्या धुवेक दिचे, तुज्या घोवाक दिचे, तुज्या बायलेक दिचे, तुज्या भावाक दिचे, तुज्या भयणीक दिचे, तुज्या शेजाराक वाड्यान एकामेकाक देवाच्या उतराची परगटणी करीचे. आमचे स्टेटसाक देवाचे उतार आसाचे ते जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. तेन्ना म्हज्या मोगाचेर वाचतल्या व्यक्तीक सुटका मेळटा. वाचतल्या व्यक्तीक पवित्र दैवी सगळं देवन येता. वाचतलो व्यक्ती दैवी पदवेन दैवी सत्यान भरता. त्या खातीर आमी ह्या दिसांनी कंटिन्यू आमी देवाची परतून रिपीट करता आसा. दोनी हात आमच्या काळजात दवरया. जायत्या फावटी देवाच्या उतरां इन्कार केला. देवाच्या उतरां आमी आमच्या काळजा भितर स्वीकार करूना. आमच्या मोतीत आमी आटोवं ना. आमच्या जिबेर आमी उसारूं ना. सैत निग्लेक्ट केला जावं परतून ह्या वेळा पवित्र आत्म्याचो आधार घेवन आमी तिसऱ्या फावटी अशे उसाण कर म्हणया तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत देवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हांगा पळया प्रत्येक तरा म्हणटा की
हांव तुका गोपित्य दिरवी तुका कळीत ना, या भयणीक कळीत ना, या भयणीची आपणें काम वेता. देवान गोपित्य दिरवी आपल्या उतराद्वारे या भयणी जिवितांत दवरले. त्या खातीर जेन्ना 1 म्हयनो 23-30 देवाची तो वस्ता गोपित्य दिरवी रिवील जाला. मोगाचे न्हू, आयचे तुमी कन्फ्यूज जाला जावफ्रो. हांवें कितें करचें, खंय वेचें, फुडार कशें बांदचो, खंय कामां वेचें, म्हज्या फुडारची मुखली वाट कितें, जायते फ्लॉप जाला जावफ्रो. पण हांव तुका गोपित्य दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती. लिपोवन संपत्ती म्हळ्यार 5-10 लाख न्ही, तूं जिवितांत लिपोवन दवरलेली संपत्ती. तुकाय कळीत ना, म्हाकाय कळीत ना, देवाक कळीत आसा. त्या खातीर हर एक चिंतना आमच्या देवाक कळीत आसा. आज तुज्या जिविताचे कश्ट देवाक कळीत आसा. आज तुज्या जिविताचे समस्या देवाक कळीत आसा. आज तुज्या जिवितांत कितें येवन आसा देवाक कळीत आसा. त्या खातीर सकाळी फुडें त्या देवाक उलो मारूंक सुरू कर. सगळो दीस सुम्या हांव तुका सरेंडर करता. सगळो दीस हांव तुका समर्पिता. हांवें तर चलोवंक जाय ती वाट तुवें दाखयची, म्हज्या वाट्यान न्ही. हांव म्हज्या वाट्यान चलोवन पडला, फसला, निसरला, जायती अडकळ आयला. आज हांवें चलची वाट तुवें म्हाका दाखोवंक जाय. 100% देव तुका रिवील करता. कित्याक तो तुजे उलयता आसा, तो तुजो मोग करता आसा, तो तुज्या लागीं आसा. त्या खातीर देवाचें उतर आमकां म्हणटा की भोव आपुरबायन कोलेस्कराच्या पत्रांत 23:12 कोलेशियन चॅप्टर 3:12 उतर म्हणटा की देखून देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. परतून म्हणटा पळय, देवान विंचून काडलेली तुमी. आमच्या शब्दाक कळीत ना. उतार म्हणटा देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. संवसारांतली मोगाची ना जावफ्रो. संवसार हेट केला जावफ्रो. खंय आवय बापय जावफ्रो भुरग्यां हेट करता जावफ्रो. म्हज्या मोगाचे न्हू, कोणेय तुमी हेट केला जावफ्रो, कोणेय तुका निग्लेक्ट केला जावफ्रो, तूं योग्य न्ही म्हणला जावफ्रो, तुका कामाचो काडटा म्हणला जावफ्रो, तुका आनी 1 म्हयनो वायद्य आसा म्हणला जावफ्रो. उता म्हणटा देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून कणवाळ्याचे, दायळ्याचे, देरपणाचे, मोवाळ्याचे आनी सोस्तिकायेचे काळीज आमकां आसोंक जाय. सोस्तिकायेचे काळीज इम्पॉर्टंट जावन आसा. आज कोण कितेंय म्हणूं दी, ह्या भयणीक सगळ्या लोकांनी केडले. त्या कंपनीत आसल्याने 1 म्हयन्यानी वता, काम जालें, मुक्त जालें आनी काम ना. म्हज्या मग सगळे हांसोंक लागले. पळया, टायम आयलो, एक फायलाची गरज पडली. बॉसाक ताच्याच लागीं येवची पडली आनी सगळे राती जाणवायच्या पवित्रत्म्यान ताका रिवील केले आनी सगळे हिस्ट्री तेणें काण बॉसाक दिलें. दुसऱ्या दिसा बॉसान मेल केलें. खंय फॉल्ट आसा कळ्ळें. लॉस संवसाराच्या बदला फायदो जावंक सुरू जालें. देव काम करता जाल्यार त्या खातीर रोमन्स चॅप्टर 8:31 एकडे वाचया आमी. रोमाकाराच्या पत्रांत 22:8 आमकां अशें म्हणटा की इतले सकळ आमच्या दोळ्या हुजीर आसतना आणखी आमी कितें म्हणयत. जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा. त्या कंपनीच्या लोकांक तिच्या विरोध रावंक जालें की, बॉसाक जालें की ना. काम कोणें दिल्लें? देवान. तुजो बॉस कोण? देव. सर्ग आनी संवसार असतो देव. तुका त्याच कंपनीन थारयला, कोणाच्यान काडूंक जायना. जायते म्हणटा आमकां म्हणटा हो जागो आमचो कश्टांनी घेतलो, ह्या जाग्यार बरकत ना, ह्या जाग्यार सोड नसो म्हण कितें बरें पोवन दवरला. ना, तो जागो देवान तुका दिल्लो. जोशुआक देव फरमायता न्ही की तूं खंय गेला हांव तुजो देव तुज्या सांगात येता. ती बसणी फोटगी देवान बसयल्ली बसणी फोटगी. पळया म्हज्या मोगाचेर आज उतार म्हणटा इतले सगळे आमच्या दोळ्या हुजीर आसतना आणखी आमी कितें म्हणयात. जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरुद्ध रावतलो कोण आसा? कोणी आमचे विरुद्ध रावूं दी. आज विरुद्ध रावल्याचेर आमी ध्यान दवरचें नाका. आमच्या पक्षान आसल्या सोम्याचेर आमची नदर लावया. परतून म्हणटा आमच्या विरुद्ध आयिल्ल्या व्यक्तींचेर
उतरांचेर केबडाचेर निंदाचेर आस ब्रेसरा आमचे ध्यान दवरचे नाका आमच्या पक्षांत असल्या स्वामी जेजू क्रिस्ताचेर आमची नदर लावंक जाय तेन्ना तुम्ही जैसोन घेतल्यात रोमाकाराच्या पत्रांत 20:10 रोमन चॅप्टर 10:13 रोमाकाराच्या पत्रांत 20:10 पवित्र पुस्तकी सांगता त्याप्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडटलो आज तारण सुटका बेसवा आशीर्वादा देवा ताव देवन येता त्या खातीर उतार म्हणटा की जेनेसिस चॅप्टर 12:2 अशें म्हणटा प्रत्येक उत्पत्ती पुस्तकांत 20:12 हांव तुजे ताव एक वोड वर्सां उपजयतलो आज हांव तुजे ताव वर्ती महान कार्य करतलो आज हांव तुजे ताव जायतलो बेसांवां देवशें करतलो आज हांव तुजेर आशीर्वादीत करतलो तुझे नाव वर्ते करतलो त्या कंपनीन त्या भुरग्याचे नाव वर्ते केले कोण आडपाय दिवंक आयली ती सगळी शांत जाली सगळी धटक जाली कित्याक देव ह्या भयणीच्या पक्षान आसलो उत्पत्ती पुस्तकांत 20:30 वोड आमकां 2:3 अशें म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकांत 20:2 अशें म्हणटा सर्वेस्पोर जुसे सवे आसलो देखून पळया सर्वेस्पोर जुसे सवे आसलो देखून सौर गजालींनी तो नंदन जालो जुसे सवे देव आसल्या कारणा खातीर बांयत घाल्यारी थंयता देवान उखल्ले देवा कळीत आसले जुसे हांवें इजिप्टाचो कारभारी करीचे म्हणून जुसे हांवें इजिप्टाचो कारभारी करीचे म्हणून जुसे हांवें इजिप्टाचो कारभारी करीचे म्हणून ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतर आयकतल्या हर एकल्या भाव भयणांनो देवाची मांडवळ तुमकां त्या जाग्यार पावयचे म्हणून कोण कितेंय करूं दी काय जाय तुवें आनी हांवें मात्र देवाची उतरां मळवून जावंक जाय देवाची उतरां ती एक समोर जाय जमया ती एक समोर त्या खातीर कोलेस्कराच्या पत्रांत 20:3 हे आकडे कोलेशियन चॅप्टर 3 वर्स प्रत्येक 12 अशें म्हणटा देवान विसून काडलेली फर्स्ट आमकां देवान विसून काडला सेकंड पवित्र जावची आमी गरज एवरी डे आमचे भितर मनस्ताप थोडी कुसाडकायची संवय मोसोर राग प्रत्येक रिवांज घेवचे प्रत्येक तर हे आमी भायर काडया कित्याक आमी देवाच्या मोगाची जसो देव पवित्र हर एक दिसा आमी पवित्र जावंक प्रयत्न करूंक जाय ताका मोगाची देखून कणवाळ्याचे काळीज आमच्या भितर आसूंक जाय दुसरें दायळ्याचे काळीज तेनपणाचे उदार काळीज मोवाळ्याचे काळीज आमच्या भितर आसूंक जाय आनी जे कितें दीस पडटे आमच्या जिवितान येता ते सगळे सोंसणीकाय घेवचे काळीज आज देवा लागीं मागया सोंसणीकाय घेवचे काळीज मागया कित्याक हर एक सोंसून उरया आमी तेन्ना देव जुसे इजिप्टाचो कारभार केल्लो जेनेसिस चॅप्टर 39:2 उत्पत्ती पुस्तकांत 20:39 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पोर जुसे सवे आसलो देखून सौर गजालींनी तो नंदन जालो आपल्या इजिप्त घरा धनियाच्या घरा तो रावतलो जाल्यार धनिया कळले की तुज्या मोगाचेर कित्याक म्हळ्यार जुसे सांगता देव आसा तर आज आमकां पळयल्यान कळोवंक जाय हाजे सांगता देवाचो पवित्र आत्मा आसा तुज्या उतरांनी देवाच्या सत्तेक एक साक्षीदार जावंक जाय एक कडेन आमचे दोळे धांपया आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया आज खंयचे काळीज म्हजे भितर आसा कडवळायची आसा गी सोंसणीकायची काळीज आसा गी एक मोगाची काळीज आसा गी कोणें कितें म्हणल्यार रिवांज घेवची काळीज म्हजे भितर आसा गी आज प्रेसरस दिसा देव तुका आशीर्वादीत करूं आशेता नंबर चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26 प्रत्येक गणांच्या पुस्तकांत 26:26 आज प्रत्येक सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू आयच्या दिसा सर्वेस्पोर देव आमकां जण एकल्या आशीर्वाद दिव आनी आमकां सांबाळू सर्वेस्पोर आपल्या मुखार प्रकाश आज जण एकल्याचे फाको आनी आमची दया करू
आमची दया सर्वेस पोर आपल्या मुखापासून प्रकाश तुझेर फाको आणि तुझी दया करू 26 आमकां उतार म्हणटा सर्वेस पोर आपल्या मुखामोळ तुका दाखो आणि तुका शांती दिव सर्वेस पोर आपले मुखामोळ तुका दाखो आणि तुका शांती दिव तितले शब्द पुरो हे 3 वर्ड ऑफ गॉड बरे का तुम्ही स्टेटस करा या कोणा ती आयचे नंबर चॅप्टर 6 वर्स 24 25 26 सर्वेस पोर आपल्या मुखामोळ तुका दाखो आणि तुका शांती दिव सर्वेस पोर आपल्या मुखामोळ तुका दाखो आणि तुका शांती दिव ॲटलीस्ट 10 जाणां सांगा आयचे 24 25 26 देवाची उतराची सकत आज तुझ्या ते मात्र नाही याका मेका ते विस्तरून सुदी वाळू दी झरीच्या उदकावरी आणि प्रत्येक तरा त्या झरीच्या उदकान आम्ही जण एकले दादूशी जाय दोन्ही हात आमच्या काळजा दोरी दोळे आमच्या ताप्या वळा जण एकले गायनान भाग घेऊन विश्वासान भात्येने सुम्या कुण्या वळा शास्त्रीक जीविताच्या सुखात सुम्या तुवे म्हाका रचला शास्त्रीक जीविताची सुखा शास्त्रीक Colossians chapter 3 verse 12 Jesu सुम्या तुवे म्हाका रचला Colossians chapter 3 verse 12 देवान विसून काढलेले तुम्ही देवान विसून काढलेले तुम्ही देवान विसून काढलेले तू जाऊन असाय पवित्र आणि त्या मोगाची देखून कणवळायची डाळायची देवपणाची मोवाळायची आणि स्वस्तिकाची काळीच आज आमका आसोंक जाय दोस्त जेजू शास्त्री जिविता म्हाका तूं आपोवन असाय वळा संस्काराचे कुरपे क्रिस्ती जीवित म्हाका दिला वैसम्या जेजू पवित्र संस्काराचे कुरपे क्रिस्ती जीवित म्हाका दिला अमर जिवितावे सोडच्या सुम्या तूं उलो दिता वैसम्या जेजू सर्गी जणवायेच्या उतरार जिवित वाढता गयता अमर जिवी सोडू आज तुवें म्हाका आपोवन दिलाय जिवितावे सोडच्या सुम्या तूं उलो दिता सर्गी जणवायेच्या उतरार जिवित वाढता गयता सम्या तुका हरका दिता बाप्पा तूं मोगाळ बाप्पा तूं काकुळटार बाप्पा तूं दयाळ जावन आसाय तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय बाप्पा सांडल्यार कोणेय तूं आमकां सांडिनाय बाप्पा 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 ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज आमचे मोग आमचे जिवीत तुका दिता बाप्पा कष्ट नासल्या दुखा गळयतल्या अनवरां सांपडल्या पिडेन वळवळटल्या रिणान कश्टांतल्या सलवून गेल्ल्या आज तुज्या मोगांतल्यान पयस गेल्ल्या मागण्याच्या स्पिरितान विंगड गेल्ल्या तुज्या भुरग्यांची दया दखय तुज्या भुरग्यांची दया दखय तुज्या भुरग्यांची दया दखय आज कोणी किमो आसा कोणी डायलिसीस आसा कोणी ऑपरेशन आसा मेडिकल टेस्ट आसा इंटरव्यू आसा कष्ट ते आसा ह्या तुज्या भुरग्यांची दया दखय ह्या तुज्या भुरग्यांची दया दखय सम्या आमी तुजी भुरगीं अस्कर तूं आमचो बाप जावन आसाय तूं आमचो बाप जावन आसाय तुज्या भुरग्यांची नदर लावन आसाय तुज्या भुरग्यांची नदर लावन आसाय काकूत कर बापा हे मागणे आज हे ब्रेस्तरा सकाळीच्या वेळा आमी करता तुज्या पुता
जेजू क्रिस्तच्या नावान आमेन आमेन आमेन. Pagachano as praise Rosadi Sanosa Denpara 2:45 to 4 o'clock सुटके खातीर विशेष आराधना जावन आसा. जॉयन जाया आनी आयच्या मागण्याची सकाळची लिंक जायत्या लोकांक धाडा. देवचित्राची परगटणी आमी करया. देवाचे उतार विस्तारून वचून जण एकल्याच्या जिबेर देवाचे उतार हरीक दिसा परगटणी जाल्ले जावं उसारलेले आसूं. तुमचो बायबल हातान घेवंक सुरू करा. परतून टीक करा. बायबल या हातान घ्या. बायबल हातान घ्या. बरया कित्याक म्हळ्यार एटलिस्ट वन वर्ड ऑफ गॉड आमकां उडा आसूं दी. वन वर्ड ऑफ आमच्या जिबेर आसूं दी. तेच वर्ड तेच उतार आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता. उतार प्रायचे न्हू तुमकां वाचूंक येना जाल्यार व्हडना एटलिस्ट आयकया. आयकल्ल्या द्वारे तुमचो वावरतानी घट जातलो. उतर प्राय पर्यांती देव तुमकां राखून व्हरतलो सांबाळ व्हरतलो. आज तुमच्या मोतीक शांती समाधान आशिर्वाद अभ्यासमा तस्सो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां प्राप्त करूं दी. आमेन. चार टेस्टिमनी आमी आयकूं. प्रेज द लॉर्ड. विरा म्हणली भयण कुंदापूर तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हाका युरीन पास करूंक जाय ते त्रास पडटाले. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी आतां म्हाका युरीन पास करूंक कसलेच प्रॉब्लम जायना म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्घां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या घोवाचें ऑपरेशन बरे भशेन जावंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली रिपीट करतालें आनी आतां म्हज्या घोवाचें ऑपरेशन बरे भशेन जावन आतां तो बऱ्या भलायकेन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजां तावन अर्घां दितां. अर्घां तुका जेजू. जेरमाया चॅप्टर 20:11. पूण एक बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजें सोवे आसा. प्रेज द लॉर्ड. जुलियाना म्हणली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हाका तकलेन खूब दुखतालें, सोसूंक जायनातलें आनी तशेंच म्हाका रातची न्हिदूय पडनासली. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें आनी आतां म्हजी तकली दूख संपूर्ण बरें जालां म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजां तावन अर्घां दितां. साम 109:26. पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. प्रेज द लॉर्ड. विनिता म्हणली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हाका रातीक सारकी न्हीद पडनासली आनी मोदेंच म्हाका जाग जाताली आनी पोत्तून दनपाराच्या न्हिदोन ट्राय केल्यारी म्हाका न्हिदोंक जायनातलें. तेन्ना हांव डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें आनी आतां हांव सुसेगाद न्हिदतां म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजां तावन वाखाणटां आनी अर्घां दितां. साम चॅप्टर 56:10. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करतां. सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाल तावन एकलो भाव आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा की म्हजे धूव GNM नर्सिंगान शिकोन आशिल्ले आनी फर्स्ट इयर आनी सेकंड इयर ह्या दोनूय वर्सां ते 2 सब्जेक्टान फेल जाल्ले. तेन्ना आमी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी सगळीं कंटिन्युअसली वाचताले आनी तशेंच ह्या दोनूय वर्सां ही दोनूय पेपरां आमी रिइवॅल्युएशनाक घातले आनी आतां देवाचे कृपेन ते दोनूय सब्जेक्टान पास जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजां तावन अर्घां दितां. तशेंच पेरमानूर तावन एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हाका अल्सराचे प्रॉब्लम जाल्ले आनी ताळ्यान एक गुळो भशेन आशिल्लें आनी कांयच गिळूंक जायनासलें. तेन्ना 2:45 मागणेन हांवें निरंतरी म्हज्या घोळ्याचेर हात दवरून मागलें आनी जेजूच्या व्हड महिमेन तें गूण जालें म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजां तावन अर्घां दितां. अर्घां तुका सोम्या जेजू. जफानिया चॅप्टर 3:17. सर्वेस्पूर तुजो देव तुजें मोदें आसा. सैत दितलो झुजारी तो.